आगे नगराध्यक्षाच्या तस्वीरी फुलां अर्पण करचे अशें मागता. अत्यंत दुःखद घटना म्हणजे दिसा काणकोणच्या आणि संबंध गोंयच्या इतिहासांत एखादो नगराध्यक्ष पदाचेर आसता आणि इतलो तरूण म्हणजे जाणटो अशें कांय न्ही म्हणजे तडकाफडकी म्हणजे कसल्याच प्रकारचे सिमटम नासतना म्हणजे काल पर्यंत आसा आनी आज वता ही खेदेजनक गजाल आसा. हांव दिसा काल पयर वखदांतल्यान ताणें सज्ज आसा रातची पयलीं सकाळचे म्हाका 3:30 वरांचेर फोन केलो आमच्यान आनी दोगूय जाणां आमी खोला एका कार्यक्रमाक आमी वचपाचें आशिल्लें. खोला नुवें कार्यक्रमाक वचपाचें आनी सर तुवें बरोबर या मरे म्हणपाक लागलो. हांवें ताका म्हणलें की दुसऱ्या म्हजो डिमांड आसा त्यामुळे म्हाका थोडोसो अभ्यास करपाक जाय त्यामुळे हांव येना. हांवें तांकां आर्थीक मदत केल्ली आसा म्हजे वतीन म्हणून म्हजें भाशण तूंच कर हे म्हजे शेवटचे शब्द म्हणजे लक्ष्मण. त्यानंतर तो त्या कार्यक्रमात गेलो. मागीर आनी एक कार्यक्रम अटेंड करून आनी तो घराच्यान आयलो जाल्यार ही घटना ही औरंगाबाद फोन करून म्हाका सांगता लक्षांत येयलो की अशी घटना घडली आसा. तशी शॉकिंग ती म्हणजे घटना तशी एखादो मॅसेज येवप ना सडनली आमच्या भितरलोच मनीस आसा असो वता म्हणजे काल सुद्दां म्हाका म्हज्यान कंट्रोल जायना. आनी लक्ष्मण बाबा सांगपाच्या बाबतींत म्हणल्यार 2 गजाली आसा. एक गजाली ताणें आपल्या आरोग्या संदर्भात दुर्लक्ष केलें अशें मानता म्हणजे पोस्टमॉर्टम म्हणजे ह्या गजाली म्हणजे आमी बऱ्याच फावटी सांगता म्हणजे हांव म्हजे स्वताची कॅर घेता आनी कॅर घेता आसतना कार्यकर्त्यांक हांव वारंवार सांगता आसता अरे चॅकअप करा आनी आमचेच न्ही पब्लिकेक सुद्दां आमी अवेरनेस करतात की योग्य टायमाचेर आमी चॅकअप आमी करपाक जाय आनी तें ताजे बाबतींत तें जालें ना आनी त्यामुळे थोडेशें दुर्लक्ष तांणी केलें आनी सामाजीक दृश्टीकोनांतल्यान विचारून केल्ल्यार तें एक झपाटून गेल्लो कार्य म्हणजे म्हणजे ऑफिसाच्या रिपोर्टा पण गेले तरी जायत न्ही. दर 2 दिसांनी तो सादारण म्हणजे एज एक तुमी म्युन्सिपालिटीन ताजो तुमी अनुभव घेतला आसतलोच तो स्वभाव आनी बाकी सगळे गजाली आसा आणि त्यामुळे म्हणजे आपुणूच स्वताक पिवन जातलो आनी तुमी कोणाच्या कर्मचाऱ्या कडेन येतलो की एखादे कोणाक घेतलो पेपर घेवन येतलो म्हणजे कोणाचो ऑर्डर सोडची ना म्हणजे एक अशा तरेचो एक सुस्वभावीक आणि म्हणजे वाड्यावरचें खंयचेंय काम आसा म्हाका जालो की सर आपणें काम सगळें केलें हांव की अशा तरेचें म्हणजे बारीक सारीक गजाली एज ए म्युन्सिपालिटी म्हणून किंवा एज ए म्हजें आमदारक्याचें ऑफीस म्हणून आसा न्ही ताजो 100% कसो उपयोग करून घेवं येता आनी जनसामान्याक कशा तरेची सेवा दिवं येता म्हणजे आजच न्ही हांवें पयलें सुद्दां दिवसांनी 2012 ते 2017 पयलें हांव मंत्री आसतना अत्यंत म्हणजे एखाद्या DSS आसूं दी गृहादार आसूं दी अत्यंत चोखपणे लोकांच्या सारकें म्हणजे घरा वचून डिलिव्हरी दिवपाची आनी खंयच्याच प्रकारची अपेक्षा ना अशा तरेचो जो कार्यकर्तो आमच्या भितर आसना ही आमच्या दृश्टीकोनांतल्यान खूब मोठें नुकसान. आमी आज म्युन्सिपालिटीच्या इलेक्शना संदर्भात विचार करता आसतना एक म्हत्वाचो आमचो कार्यकर्तो आनी तो पाली कम्युनिटी भितर जो आसा एक म्हत्वाचो कार्यकर्तो जेका पत आसा म्हणजे अशा प्रकारचे एक बरें नेतृत्व आमचे कडेन ना. त्या लागून हांव अशें म्हणून की आज जरी बाक्कल ना जालो पूण आमी ताच्या कडेन शिकवण घेवया कशें आमी सामाजीक क्षेत्रांत असलेले लोक म्हणजे आमी अशें गैर हें करून परवडना म्हणजे आपल्या आरोग्याशी अशें म्हणजे निश्काळजीपणां करून चलना की आमी जर सारकें आसत जर जायत न्ही जाल्यार जनतेक आमी सेवा दिवंक शकतले. त्या प्रश्नांतल्या प्रश्न आमी त्या करता आसतना आमकां प्रत्येकान म्हणजे आपल्या
आरोग्याची काळजी घेऊया आणि घेत असताना जसं आमची फॅमिली जर डिस्टर्ब असेल तर जायत न्ही परत एकदा हे जावंक शकना आणि म्हजे म्हळ्यार खंतीतलेच उरले की बऱ्याच वेळाचेर हांव ताका सांगतालो की तांणी लग्न जावचें की बाकी सगळें हें करचें अशें अनेक प्रकारचे ऑप्शन हांवूय ताका दितालो ताजें डिस्कशन पयलीं आमी विनय आनी आमी आख्खे सगळे आमी बशिल्ले आनी तोय बशिल्ले ताका काय आमी म्हणजे बरें वेवस्थीत जे आसा न्ही हांवें सांगिल्लें की अशे लोक जाले आसा आमी करुया म्हजो तुका पूर्ण सपोर्ट आसा पण म्हाकाय खंत आसा ह्या गजालींतल्यान खूब म्हज्या कडच्यान लेट जालो अशें धरून की कांय गजाली जे ताणें जर सांगलें ना जाल्यार आमी त्यो करपाक जाय म्हणजे त्यामुळे ती खेद आसा की त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव इतलेंच सांगन की कार्यकर्त्यांनी मन उक्तीपणान उलोवचें म्हणजे मन उक्ती म्हणजे खंयचेच एखादें संकट त्रासांक आसत जर जायत न्ही शेअर केले आसत जर जायत न्ही जाल्यार ते कोणाक तरी कळटा नासत जर जायत न्ही भितरचो आसत तो खूब घुटमुटत आसत जर जायत न्ही जाल्यार तो फुगारतान ताजो पूर्णपणे शरिराच्या बॉडीचेर बाकीच्या सगळ्याचे प्रेशर हें जाता आनी त्यामुळे एकच गजाल कशें हांव ह्या सगळ्या गजालींतल्यान ताणें म्हणजे ताजी जाणटी आवय आसा तो राम आसा काल हांव पळयलें रामाची अवस्था बरी लागना म्हाका पूण फॅमिलीच एकंदरीत डिस्टर्ब जाल्ले अशें दिसता आनी हें सगळें जाणट्या आवयक पळोवपाक पडलें म्हणजे ती सुद्दां जें आसा न्ही वाडिल्लें आसा अशा प्रकारची गजाली जावंक जायना त्या दृश्टिकोनांतल्यान वाडिल्लें आसा अशा प्रकारची गजाली जावंक जायना त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी एज ए सामाजीक क्षेत्रांत आसले कार्यकर्ते आसा त्यामुळे ह्या गजालीची समाजाचे दुख्ख पिडा ज्यो आसा न्ही त्यो निरसन करपाची जबाबदारी आमची आसा आनी त्यामुळे आमचेर पिडा येवची न्ही आमी तातूंत पूर्ण सक्षम जावचे अशा रितीन गजाली जावचे त्यामुळे परत एक हांव बंद दिता आनी लक्ष्मण हो म्हज्या आयुश्यांत म्हज्या जिवनांत कायम उरतलो आनी ताका अनुसरून जो आसा न्ही की अशे अनेक लक्ष्मण आमच्या समाजामध्ये आसा की त्या लक्ष्मणांतल्या अशें म्हणजे जाका दुख्ख पिडा ह्या सगळ्या आसा की तातूंत आमी शोध करुया आनी निश्चितपणे आसा की ताज्या जाण्याचो एक न्याय समाजाक दिवपाचो प्रयत्न करुया परत एकदां म्हजे वतीन आनी त्या कुटुंबा वतीन जो आसा लक्ष्मणाक आमी श्रद्धांजली दिता आनी ताज्या म्हणजे आत्म्याक शांती मेळची अशें आमी मागया वाडिल्लें आसा अशा प्रकारची गजाली जावंक जायना त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी एज ए सामाजीक क्षेत्रांत आसले कार्यकर्ते आसा त्यामुळे ह्या गजालीची समाजाचे दुख्ख पिडा ज्यो आसा न्ही त्यो निरसन करपाची जबाबदारी आमची आसा आनी त्यामुळे आमचेर पिडा येवची न्ही आमी तातूंत पूर्ण सक्षम जावचे अशा रितीन गजाली जावचे त्यामुळे परत एक हांव बंद दिता आनी लक्ष्मण हो म्हज्या आयुश्यांत म्हज्या जिवनांत कायम उरतलो आनी ताका अनुसरून जो आसा न्ही की अशे अनेक लक्ष्मण आमच्या समाजामध्ये आसा की त्या लक्ष्मणांतल्या अशें म्हणजे जाका दुख्ख पिडा ह्या सगळ्या आसा की तातूंत आमी शोध करुया आनी निश्चितपणे आसा की ताज्या जाण्याचो एक न्याय समाजाक दिवपाचो प्रयत्न करुया परत एकदां म्हजे वतीन आनी त्या कुटुंबा वतीन जो आसा लक्ष्मणाक आमी श्रद्धांजली दिता आनी ताज्या म्हणजे आत्म्याक शांती मेळची अशें आमी मागया खबर आमकां कळ्ळी म्हाका मामान फोन केलो अशें आपूण हॉस्पिटलांत वचून अर्जंट यो म्हणपाक म्हणटा अर्जंट गेलो पयल्यार आमचो लक्ष्मण हिंगा एक्सपायर जालो आसलो कित्याक म्हागे साम खास मनीस तो कित्याक आमी सदां झगडटाले आनी सदां एक जाताले तेणी आपल्या जिवनाक कितें केलें आनी इतलें बरें तेजो स्वभाव आसलो तेजे विचार इतले बरे आसले केन्ना झगडलेला पासून मागीर दुसरे दिसा म्हाका तो सांगतालो तशें जावूं नाका तशें करपा नाका अशें करून आमी बरें करून चलया आमी एक समाजा मनीस अशें म्हाका सांगतालो तेन्ना हांव हॉस्पिटलांत गेलो तेन्ना म्हाका म्हागेलो पांय थरथरपाक लागले म्हण हांव मागीर रस्त्यार रावलो तेन्ना जायन सुचून गेलो कित्याक मागीर हांव काळजेन तेगे बॉडी पळयला पळय तोंडाक पळयला तेन्ना म्हाका ती जावपाक लागलें आनी आमकां पसून खबर ना तेणी बाबा अशें तेगेले मुखार स्वताक जातलें आनी ताका अशें घडून येतलें अशें म्हणून तें तेणी आमकां एक दिसा सांगलें ना अरावंड तेणी तेगे त्या हेका सांगलें हेका स्टाफाकूय सांगलें तेणी आपल्या बाबा हड्ड्यान दुखता आपूण 3 दिसां पयलीं आपल्या हड्ड्यान दुखताले आपल्या मात त्रास जातले म्हणून आपूण कसाय येयली घेता आनी आपूण न्हिदूंक पावलो घरा कडेन तेणी परत त्या स्टाफान ताका फोन केलो थंय ताका सांगलो आपल्या आतां गॅस जाला आपल्या जिवाक सुशेग आपूण न्हिदून बरें जालें ना तेन्ना आमकां जर खंयच्या आमगे जर कॉन्सुलर आमकां खंयच्या मनशां जर कॉन्सुलरान सांगलें जाल्यार आमी ताका बेगीन आमी रमा जावं नाला शंभू जावं नाला सायमन जावं नाला बाकी आमगे अमीत जावं नाला सारा जावं नाला धीरज जावं बाकी आमगे सगळे 12 कॉन्सुलरान जर सांगले जाल्यार आमी त्या खंयची तरी हॉस्पिटलांत व्हरताले कित्याक तेगे स्वभाव सगळे 12 कॉन्सुलरान तो घेवन वयतालो वयता तेन्ना
केन्ना तेणें खंयच्या कावन्सिलराचेर आपले भेदभाव केल्लो ना आनी खंयच्या मनशाक खंयच्या स्टाफाचेर केन्ना जेन्ना राग येता तेन्ना म्हणटालो आपल्याक तकली सारकी ना आपूण थंड आपल्याक कूल रावपा जाय आपल्याक बरो बेजार करनाक म्हणून आमी आमगेलें अशें सद्दां चालू आसलें म्हण म्हाका जेन्ना आतां म्हाका रातभर हांव राती पसून न्हिदला पुढची राती पसून न्हिदला कित्याक न्हिदला म्हाका तेगे दोळे आमकां तेगे चेडे येता परपरत येता तेन्ना हांव तेगे भितर गेलो ते कित्याक म्हाका पांय कडकडपाक लागलो परत तेगे भितर वचपाक दिसता म्हाज्यान पळोवपा जाय जालें कित्याक तो म्हाका फुड्यान खाक्याचो आसा दिसतालो म्हाका इतलें कितें आतां आमी पसून चिंतपा जाय आमगेले स्टाफ जावं नाल्यार आमी कावन्सिलर जावं मागीर आमगे इतर लोक जावं तेणी आपल्या हेल्थाची सांग हेल्थ मॅक्झिमम सरान सांगले बरें हेल्थाचें आपल्या पळयता बरें मागीर कित्याक हांव तेगे तेका दोला पांय पडटा आनी श्रद्धांजली करता आनी हांव तेका देव बरें करूं आमगे जर तेजे बरोबर चुकलें जाल्यार तेणी म्हाका माफ करचें इतलें हांव देवा कडेन मागता देव बरें करूं. लक्ष्मण पागी हो आयतारा रातचे आमचे मदीं ना जालो ही सामकी दुख्खाची घटना जी आमी काणकोणांत तशें गोंयांत म्हाका दिसता पयली फावट हें जालें आसा अशें एक चेअरपर्सन सत्तेर आसतना तेजें निधन जावप ही पयली घटना दिसता म्हाका गोंयांत आनी अशी खंय जावपा जायना. तेन्ना सायमनान म्हाका कॉल केल्लें हांव देवळा कडेन बसलेलो नाट्य जाला म्हणून मातशें वच मोबायल एका चेअरपर्सनाक म्हणजे गुवाहाटी हॉस्पिटलांत आमचें रियज म्हणून तेन्ना हांव तें नाटक पावणी चलता सोडून हांव थिंग गेलो थिंग पयल्यार पळयना तितल्यान मागीर गाडी येयली त्या गाडयेंतल्यान भायर काडटा आसतना म्हाकाय खबर ना तो एक्सपायर जालो म्हणून हांव बक्कल म्हणून ताका उलो मारून त्या बसीन घालून हांव हॉस्पिटलान भितर वयलो. भितर व्हरतकीर 1-2 मिनटां काम कळ्ळें तो आमचे मदीं ना म्हणून एक्सपायर जालो म्हणून. तेन्ना म्हाका बाकी काणकोणा सायमना फोन केलो संजया फोन कबीच्या फोन केलो सगळ्यांक फोन करून आपोवन हाडलो आनीक मागीर तो रातोरात मडगांव धाडलो ताका मडगांव हाडलो. पूण एक लक्ष्मण म्हणून तेगेलो स्वभाव असो आसलो की आतां हेणें गेल्लेच्यान सांगला सगळे कावन्सिलरां बरोबर घेवन वयतालो आपल्या ऑपोजिशन म्हणून कोण पळयनासलो तो काय पळयनासलो आनी ताका काम करपाची खूब उमेद आसली. म्हाका पसून केन्नाय म्हणटा केन्नाय म्हाका नांवान उलो मारना तेणी पात्रांवूच म्हणून उलो मारला जरी आपल्याच्या ल्हान जरी उरले तांकां स्टाफाकूच तो बाय म्हणटा बाय हें कर तें कर अशें म्हणून तेगे एक स्वभाव आसलो. लोकांक रिस्पेक्ट दिवपाक बरें कळटालो. तेगेलें एक सपन आसलें कितें आपूण एक कावन्सिलर जातलो नगराध्यक्ष जातलो आनी ह्या नगरपालिकेचें पसून इनॉग्रेशन आपल्या टायमार जावचें अशें ताका दिसतालें तेवूय तेजें सपन पुरो जालें. तितलें जावन पसून ताका दिसतालें आमी नगरपालिकेचें इनॉग्रेशन केलां आनी ह्या ऑफिसांत बसपा जाय अशें दिसतालें. तरी एक 10 दीस तो म्हाका दिसता ह्या ऑफिसांत बसलो आनी हें अशी जायत म्हणून आमकां पसून दिसलें ना. काल आमी दोतोरापणान गेले तेन्ना तेगेलो रिपोर्ट पळयलो तेन्ना हें ताका पयलीं सावन जातालें अशें दिसता. दोतोर म्हणटा तो श्वासोश्वास कसो घेतालो म्हणून तेगेलें जवळ जें लंग्स जातली ती 90% हें जाल्ली म्हणटकीर तेणें निदान जरी आमकां जर हें सांगलें जातालें आमी खंय बाबा तेका व्हरपाचें आमी आमची तयार आसली पूण तेणी कोणाकच कळोन दिलें ना कोणाकच त्रास दिलें ना. वयता पसून तेणी कोणाक त्रास दिलें ना. आतां तो जरी आमचे मदीं ना तरी हांव देवाडेन मागता तेगेले आत्म्याक ही शांती दिवची आनी तेज्या दुखाक आमी सहभागी जावया तेगे घराडेन फॅमिलीच्या दुखाक सहभागी जावया म्हणून आज हे मुद्दम आमी ही आमची मिटींग दवरला. कित्याक आमकांय तेगेल्या एक घराडेन आमी एक म्हणजे स्टाफ किंवा कावन्सिलर वचून आतां आमी आतां हे मिनिट्स जाता पळय ते तेगे घराडेन व्हरून दिवपाचें हें आमचें काम आसतलें इतलें सांगून म्हाका आज आमचें मन ना खूब काळजात दूख जालें कित्याक तो एक सारको म्हाका जर क्लोज येतलो की कसलें तेगे कितें आसलें लोक बरें घेवन येतालो आनी त्या टायमार तेणें म्हाका सांगोना की फाटीं सांगून तेणें बरो ना मो आपूण हांवें सांगलें चल या जात्रेक गेलो ना म्हणून बोला जात्रेक गेल्यार एकाक मेळटा आमी मेळटा म्हूण तूं फाटीं सांगनाका तरी पूण या म्हळें आमी ना मागीर या म्हणलें आनी तशें पेंडींग दवरलें तेणें सांगपा इतलें दूख जाता कित्याक आयज पासून ताका जायते कोण म्हणे हें गेलें पूण तो केन्ना कोणाकूय हें जालो ना आनी म्हजो इतलें हें आसलो तो सदांच पात्रांव आतां ब्राह्मण जावन तशें पात्रांव म्हणचे जाप करना तो पात्रांव अशें पात्रांव तशें पात्रांव हें लगेज करया रे पात्रांव आपलें कितें आसलें तें रोखडें पात्रांव म्हणजे जाप करना आसलो तो स्टाफा जावं कोणाक सगल्यांक तूं कितल्या लागून फक्त की इतली तेगे जालें म्हाकाय खबर ना हांव ताका वचोन वता आसलो दोतोरागेर
4 वर्सां पयलीं तो बरो नासलो तेन्ना ताणें सांगलें आनी आमी रातीचे रमा विमा सगळे वचून हें केल्लें तेतूच पासून सकाळीं फोन केलो म्हाका तेगे डेली तेगेले दिसा 10 तर फोन आसताय थंय संडे आसलो म्हूण सकाळीं एक फोन केलो पात्रांव तूं खंय आहा काणकोणा रे कितें जालें ना मागीर सांजेर मेळचें म्हणपा लागलो आपल्याक सांगपा जाय म्हणपा लागलो सो हांव बरो रावलो बरें म्हणलें आनी दीसभर मागीर उलयले आमी आनी जेन्ना सांजेर तो घरा कडेन फंक्शन सरान सांगलें फंक्शन करून येयलो आनी भायर साकून तो थिंग पडलो आसतलो तेंगे घरा कडेन बाय मेघन म्हणून तेगे कजन सो ती धांवत ती मुखार हॉटेलाचेर येयली आनी आमगे तो आबिले हांव आनी आमगे तो कायदन मित्या थिंग बसून आसलो तेंका बेगीन धांवत येयलो आनी तेणें सांगलें बाकल पडलो म्हणून ते धांवले आनी ते म्हाका फोन केलो आबिल्यान सायमन बाब म्हणपा लागलो तो बाकल म्हणून पडला आनी ताका आतां हॉस्पिटलान वताय म्हणपा लागलो तूं बेगीन यो आनी हांव जेवणाचेर बसलो आसलो आयकना पूण हांव तशें जेवण सोडून आमचे चेडो सांगलें तें मातशें काडया म्हणून हांव काडलें नासतना हांवें पयलीं फोन रामा केलो रामा म्हणून चावडी घालून मातशें धांव म्हणून हॉस्पिटलान प्लीज धांव म्हण हांव जाणा रामा आसल्यार रोखडो धांवता म्हणून आनी घरा तर राम पयलीं पावले आनी ते थिंग पावता भितर काडपा राम उरलो थिंगा राम म्हणून लागलो तें कांय येना मरे अशें म्हणपा लागलो तितलें आनी हांव भायर सरलोलें हांव हॉस्पिटलाक देरा पावच पयलींच रामान फोन केलो सांगून म्हणपा लागलो बाकालान ना रे म्हणपा लागलो आयकून म्हाका पांय भितर वचना हें कितें जालें म्हाका कळना जालें अरे आयज पासून म्हाका तो दोळ्या मुखार येता 2 दीस जाले म्हाका न्हीद पडना ताका लागून कित्याक तेगे तीं उतरां आनी सदां तेगे तें एक ल्हानपणीचें चलपी पावोळ्या सोंपला ताका कोणें कितें सांगलें आज तेन्ना दुसरो आमगे भुरगो हांव अशें तेंच्या वडांतलो ताका सांगूंक लागलो चोय पात्रांव तूं गेलो काय मुगेलो अशें करून झगडटा तो लोकां कडेन पात्रांव तूं गेलो काय मुगेलो अशें करून झगडटा इतलें तेगे हें आसलें आपूण तो प्रूफ करून ताका तुज्या चड आपल्याक हें म्हणटा सो ही उतर तेगे सारकी हें जाताय इतलेंच मागता हें तेणें सांगल्या फुडें देवागे हें तें पूण आमकां जाता आमी ताका जायत ट्राय करताले खंय जाता जाल्यार हांव तेगे गोलागे हेजें हें करपाक मागता दोनूय देवा कडेन तेगे आत्म्याक शांती दिवची आनी ताका सरकाराक सदां फावो करची म्हूण मागता आनी आपले श्रद्धांजली दिवपा खातीर आमचे कडेन एक जाल्लें आसा आनी आतां सगळीं उलोवन गेल्लें आसा आमचे चेअरपर्सना बद्दल मिनिस्टर उलयल्लो आसा आमचो रमबाब उलयल्लो आसा एक खूब वायट गजाल दिसता की आमचे एजवोल्ड आमगे पदार आतां नगराध्यक्ष आमचे मदीं काल म्हणल्यार आसा आनी आज सडनली आमचे मदीं ना हें आयकून खूब दूख जाता कित्याक ज्या दिसा रातची म्हाका रमान फोन केलो अशें जाला तेन्ना म्हाका खरें दिसना तरी परत विचारलें कित्याक ना म्हणपाक पडला आनी आपूण बाल हॉस्पिटलान अशी जावपा नाकाल्लें कित्याक आमचे मदलो एक आमचो कलीग तेका काम करपाची उमेद आसली आनी एक उमेद आसली अशें जालें ताका लोकांक हेल्प करपाचें आनी मेन एक तेज्या आंगाक क्वॉलिटी आसली दुसऱ्याचें दूख हें तें सांगनासतना तें समजतालो आनी हें करता आसतना सुद्दां आयतार जावं शेनवार हें कामा बद्दल तेणें केन्ना निमित्यार रावलो ना तो केन्ना आयतार जाल्या पासून सिवो सांगून तेणें फाटली कोणा अर्जंट मेडिकला लोकांनी इन्कम सर्टिफिकेट जाय आयतारा म्हणल्यार म्युन्सिपालिटी ओपन करून तेणें सांजचे 7 वरांचेर म्हाका इन्कम सर्टिफिकेट चावडेर हाडून दिली हें तेजें कार्य आसलें आनी आज तो आमचे मदीं ना पूण येन्ना सगळें समाजा खातीर तर खूब लॉस जाला तेजे मदीं कितें म्हाका जाल्यार दिसता आख्ख्या काणकोणभर सगळ्यांक लॉस जाल्लें आसा कित्याक तेजे मदीं क्वॉलिटी आसली सगळ्यो समाजा धर्मा बरोबर घेवन वचपाचें अमक्या समाजाचो असो नासलो तो आनी एक आज तिगे रमबाबा सांगलें तेजें जीद जाल्ली म्युन्सिपालिटीचें इनॉग्रेशन जावचें आनी आमी थिंगा सगळे वेवस्थीत थिंग स्टार्ट करचें आनी ते प्रमाण तेजी जीद करून मिनिस्टराक धरून इनॉग्रेशन करून ती म्युन्सिपालिटी आमी इनॉग्रेट केली आनी कामां बी चालू केली आनी ह्या दिसा मात टेन्शनान दिसतालो म्हाका तरी हांव तें विचारपा आसलो कित्याक एक कितें तरी इन्सिडंट हांवें आयकल्लो तेजे बद्दल हांवें तो विचारपा आसलो मदीं आमगे शिगमो जालो जात्रा जाली तेका लागून हांव तेजे फुडें तें उलोवपाक शकलो ना पूण आतां मिनिस्टरान सांगलें तशें आपल्या कितें जर आसा जाल्यार मन मोकळें करून कोणाच्या फुड्यान उलोवपा जाय जाल्यार ते थोडे प्रॉब्लेम लोकांक समजता आनी तितूंतल्यान थोडेशें सोल्युशन बी येता ना अशें ना तरी आमी एक एकदां कितें जाता समाजकारणां आसलीं कारणां राजकारणां आमी स्वता हेजेर आर्थीक परिस्थिती थोड्यांक जी कळना ती लोकांक दाखोवपाक शकना आनी थोडेशे पर्सनल प्रॉब्लेम आसात तेय कोण दुसऱ्याक सांगपाक शकना लिपोवन दवरता आनी ताका लागून असले प्रसंगा मागीर आमकां तोंड दिवचें पडटा आनी खरें म्हणल्यार एक सत्तेर आसलो नगराध्यक्ष जेन्ना उरना तेन्ना असले प्रसंगार गव्हर्मेंटा सुद्दां आमी विनंती करता की सत्तेर केन्ना आसता कोण नगराध्यक्ष आनी म्हाका दिसता गोंयांत पयलीं घटना आसता ही एक्चुअली जाल्यार म्हाका याद ना जाल्यार पासून सरकारान हेजे एक बऱ्यापैकी विचार करचो कितें जाल्यार बरें तुजे प्रोटोकॉला प्रमाणे परमिशन दिवचें आनी
संस्कार करपा जावं आनी कितें आनीक हो सदांच आमच्या मिनिस्टरान सांगता जे लक्ष्मण पागी हो आमी सदांच काळजां आसतलो. आतां तेजे घराडेन आमी काल गेले तेन्ना ती जाणटी आई आसा फर्स्ट टायम तेजे घराडेन पावलो. आतां तो गेलो आमचे मदीं ना पूण आमी कांय करूं शकना ताका. पूण म्हाजें ह्या म्हयन्याचो मानधन येयत जाल्यार तें हांव घराडेन व्हरून ताका तेजे आई हाती दितलो. आनी बाकीच्यांक हांव रिक्वेस्ट करता ह्या म्हयन्याक जर आमगे कितें मानधन आसा तें व्हरून ताका एक बारीकशें तेजे आवयक हेल्प जातलें. आनी तेजे भायर सुद्दां जर तें कितें जर हेल्प जाय फायनान्शियली जाल्यार म्हाजी तयार आसा तें मानधनाक सोडून आनी कितें काडून तें दिवपाचें आनी तेज्या आत्म्या बरी शांती मेळोन आनी तेज्या घराक दिवपाची शक्ती दिवं अशें म्हणून दिवं. काणकोण नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष जे आज आमचे भितर ना सर्वाचे लक्ष्मण पागे आता आमी बाकर म्हूण वळखताले. पयर जेन्ना रातींनी जेन्ना घटना घडली तेन्ना अत्यंत शोकाकूल परिस्थिती जाल्ली. सबन हॉस्पिटला कडेन सबन गर्दी जाल्ली आनी जेन्ना आमी भितर ते पळोवपाक गेले डेड बॉडी तेन्ना ती तशा तशी म्हणजे जो जसो आसलो तसो आसलो तेजे भितर कांय फरक नासलो. एक गजाल लक्षांत दवरया आमी काल आमी तेगे अंत्यसंस्काराक गेले त्या वेळार घरा कडेन पयलें एक ताणी पाळले एक सुणे म्हणजे कुत्रो म्हणजे मनशाक सुद्दां जे मनीसपण म्हणना तें मनीसपण हजारांनी लोक तेगे घरा कडेन गर्दी चलताली. ह्या गर्देंतल्यान एक सुणे तेणी पाळले सुणे वचून तेजी डेड बॉडी फुड्यान अक्षरशः पयलीं रडले आनी मागीर दोनी पांय हात म्हणजे मुखाले पांय तेणी तांग घातले. लोक म्हणपाले काड्या काड्या म्हणून कांय लोकांनी ताका थंय दवरया म्हणलें. म्हणजे जो मनीस मनशाकच जाय आसलो पाळीव प्राण्याक सुद्दां तो जाय आसलो. हितूंतल्यान दाखोवन दिता की आमी कितले जरी हें केलें तरी पाळीव प्राणी सुद्दां कितले सुद्दां हें आसा संसद तो आज तेजे भितर तेगे धनी ना अशें तें कळ्ळें ज्या पिक्चरां पळयतात. आनी तोच विशय हांवें सबन नंतरच्या काळांत वर्तमानपत्रांनी घेतलो. लक्ष्मण पागी कसो आसलो की ताका सगळे उलयले पूण ह्या वेळार हांव तुमचे कडेन मागता की ताजें घर अत्यंत जे आमी गेल्ले ते पळोवपाच्या दृश्टीन नासलें. तेगे भाव खंयची परिस्थिती आसलो म्हाका खबर ना. तो डेड बॉडीचे दोन तकली भाव उठ म्हण तकली धड्यायतालो. तकली अक्षरशः धड्यायतालो. तो एक गेला तो ना आमचे भितर पूण धड्यायतालो. तो तर त्या आवयक सांबाळपाक शकपाना. आजी समाजान किंवा ह्या नगरपालिके भितर जे जे लोक रावता किंवा काणकोण ज्या मनशांक दिसता तेगे आनी चडांत चड हांव रमा आनी धिरजा हेंचे सगळ्यां कडेन मागता सायमना कडेन मागता की तेगेले आवयक खंय तरी सहारा दिवपाक बेश्टी आमी श्रद्धांजली दिली आनी तेंके दिलो. आयज एकमेव आदार लक्ष्मण पागी आसलो. आयज तेगे जर आवयक आमी ह्या कॉन्ट्रिब्युशन कार्ड किंवा खंय हेल्प जर केलें जाल्यार रमा किंवा सायमन भट सगळ्यांक म्हणटा तुमी जे जे कोण कलिग आहात त्या कलिगांनी फक्त पयशे न्हू तांकां सगळे तरेन सहकार्य करून तेगे आवयक जो पर्यंत जिद्दी आहा तो पर्यंत बाकी समाजान जर करून फुडाकार घेतलो जाल्यारच बकर बाबाक लक्ष्मण पागीक श्रद्धांजली दिवपाची. त्याच्या पयलीं तेगेलो भाव राम जो आसा तो बीजेपीचो कट्टर कार्यकर्ता. हांव रामाक वळखतालो पण बाकर बाबा हांव मागीर वळखुपाक लागलो. आनीक मागीर वळख जातकीर कळ्ळें की बाकर हो कशें काम करता म्हणून जी सरकारी येवजण्यो ज्यो आसा त्यो सरकारी येवजण्यांची फॉर्माची भरून दिवपाचें काम बाकर बाबान जें पाळोळ्यांत केलें पळय तशें आमी दिवाकर बाबी करतालो तशें बाकर बाब करता. दीस रात तेंच काम करप. हांव जेन्ना मिनिस्टर ऑफिसान जेन्ना उरतालो तेन्नाय तेणें सगळीं ती फॉर्मां हाडप आनी सगळें करून दिवन तेणें हें करप. मागीर इलेक्शन येतकीर इलेक्शनाक तेका हांव इंटरव्यू घेवपाक गेलो. इंटरव्यू घेता तेन्ना अमित प्रभुले हॉटेला कडेन हांव इंटरव्यू घेता आसतना सुद्दां ताणें सांगलें पाळोळ्या आपूण आपल्याक कितें कितें करपा जाय तें सांगलें. आनी इंटरव्यू जातकीर सायमन गोपाल इंटरव्यू त्या टायमार घेतली तेगेली घेतली आनी इंटरव्यू जातकीर आनी इलेक्शन जातकीर ताणें सांगलें म्हाका संजय बाब तुगेले इंटरव्यू लागून आयज पूण नगरसेवक जावंक पावलो म्हणून सांगलें. जेन्ना निवडून येतकीर क्रेडीट कोणाक कोण केन्ना दिना पूण तेणें इतलो बरो हेचो बीजेपीचो कार्यकर्तो तेणें तें क्रेडीट म्हाका दिल्लें रिपोर्टर म्हणून. तशेंच आमकां खबर आसा बाकर बाब हो फक्त नगरसेवकच दिवचो नासलो तर तो रमेश्वराचो एक खडेगाठ प्रचारक तो इलेक्शनाक प्रचारक म्हणून ताणें काम केल्लें. आनी जेन्ना जेन्ना हांव कंपेरिजन जेन्ना करतालो आनी जेन्ना कोणी गेस्ट येवपाचें आसा मिटिंगेक जेन्ना येवपाक वता तेन्ना हांव पयलीं भाशण ताका दितालो कारण तो कितले वेळ उलोवंक शकतालो आनी बरे बरे मुद्द्यांचेर उलयतालो. आतां सुद्दां तो जेन्ना जेन्ना फंक्शन मेळटा तेन्ना रमेश सराले तो गुणगान गायतालो तरी पण ऑपोजिशन कितले गुणगान गायतालो म्हणून तेगेलो रमेश. कारण रमेश सर ताका पावला
रमेश सरा खातीर ताणें काम केलां, रमेश सरानूय तेजे खातीर काम केलां. इतलो बरो कारीगर तो. दुसरो तो बऱ्यापैकी बरो नाट्य कलाकार. खूब जाणांक खबर नासलें की वेगवेगळी जी बाकी समाजाची ज्या ज्या जाग्याचेर नाटक जाता ते ताणें नाटक केलां. आमचे गाणेबागां नाटक केलां. असो बऱ्यापैकी नाट्य कलाकार. घरची खबर जी आसा ती रमबाबान म्हाका रातची फोन केलो. रातची फोन करता तेन्ना हॉस्पिटलांत म्हाका बॉडी पळयतकीर म्हाका खरें दिसना जालें की बाकलांचो फ्रेश तोंड म्हाका दिसना तो हे एक्सपायर्ड जालें दिसना जाल्यार सुद्दां बाकल बाबा जाल्यार आमच्या मदीं ताका हांव श्रद्धांजली दिता. म्हागेले परिवाराचे श्रद्धांजली दिता. आनी बाकल बाबाचे जे गूण जे आसा ते आमी घेवया आनी अशेंच लोकसेवा करपाक आमच्या गुणाचो फायदो करून घेवया.